तुम्ही जी तयारी केल्ली आसा गेल्ल्या वर्साक पळयताले ह्या वर्साक तुमी गरबा खातीर जी कार्यशाळा हे केल्या 9 दिसांची कशे पद्दतीन हांगा तुमचो सपोर्ट जो आसा तो मेळ्ळो आसा? कशें आसा की संतोशी मातेचें जें मंदिर आसा हांगा म्हणजे कुडचड्यार आनी युवा स्वराज स्पोर्ट्स क्लब हे जॉयंट म्हणजे जोड पालवान हे आयोजीत करता. हांगा सुसज्ज असो हो अन्नपूर्णा मंडप आसा. पावसाचो कांयच फरक पडना आनी ह्या नवरात्राच्या पयलीं कार्यशाळा घेतात कित्याक हे जे सगळे गरबा आनी दांडिया प्रेमी जे आसात तांकां ती स्टेप्स कळची न चुकता मागीर नवरात्राक तेंच्यांनी उमेद घेवची होच हेतू हेजे फाटलो आसा. गेल्ल्या वर्साक कशें आसलो रिस्पॉन्स? गेल्या वर्सा भरपूर उपाट रिस्पॉन्स आशिल्लो आनी ह्या वर्सा कितें जालां की पयले दिसा कमी आशिल्ले मागीर दुसरे दिसा आनी वाडले आनी तिसरे दिसा आनी वाडले. आतां हळू हळू हे वाडत वयतले आनी मागीर हांगा आयज आमी फक्त 2च सर्कल केल्ले आसात. फाल्यां 3 परत 4 अशे पद्दतीन हे वाडत वयता. आनी एक गजाल म्हणजे हांगा युवा स्वराज स्पोर्ट्स क्लब आनी संतोशी माता टेंपल जे आसा न्ही ते रिफ्रेशमेंट परफेक्ट दितात आनी वेगवेगळो खावपाचे जे रिफ्रेशमेंट आसता आयज सुकुरुणे आशिल्ले आनी कण नाशिल्ले. म्हणजे बाबा एक आसा की आमची संस्कृती जी आसा हिंदू धर्मा भितर खंय तरी अलिप्त जायत वयता. ह्या हितून खंय जागी करपाचो प्रयत्न ह्या उद्देशान जाल्लो आसा. हय कशें आसा की गरबा दांडिया आमी भारतीय संस्कृती म्हणटात पूण गोंयांकय एक गरबा दांडिया आसा. जी फुगडी जी आसा न्ही ती गरबा म्हणजे जी स्टेप्स गरबाची आसात तीच हितून फुगडेकय आसा. फक्त गरबान कितें जाता की म्युजीक आशिल्ल्या कारणान ती वर्ल्ड वायड पावल्या. आतां दांडिया कशें आमचो काणकोणचो तोणया मेळ जो आसा तो दांडियाच आसा पूण थंय म्युजीक ना. म्हणजे गोंयांनूय गरबा दांडिया फक्त नांव वेगळें आसा फुगडी आनी तोणया मेळ. आमची टिचर जी आसा प्रेरणा ती फुडली तुमकां सांगतली. कशें ते मॅडम तुमी ह्या गरबा हितूंतल्यान कितले स्टेप्स आसा तुमचे आनी कशे पद्दतीन तुमी हें करता ट्रीट करता? फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणजे हांव युवा स्वराज स्पोर्ट्स क्लबाचे हांव खूब आभार व्यक्त करता कारण तांच्यांनी म्हाका हांगा आपयलें ह्या वर्सा. आनी स्टार्टींग आमी चिंतिल्लें की बेगिनर्स आसा सो बेजीक स्टेप घेतले म्हणून पूण हांगा खूब टॅलंट खूब आसा सांवड्ड्या हांगा. सो आमकां चिंतचें पडटा की कितें न्यू करचें तांचे खातीर आनी कितें न्यू एक्सपेरिमेंट करते तांचे बरोबर कितें तांचे परफेक्ट अशें गरबा जावचें. आनी स्टेप्स म्हणजे आमी एवरी इयर आमी डिफरंट करपाक सोदता. 2 वर्सां पयलीं आमी आशिल्लीं सो तेन्ना जें शिकयलें आनी आतां जें शिकयता तें खूब वेगळें आसा. सो एवरी टायम कितें ना कितें आमी एक्सपेरिमेंट करपाक प्रयत्न करता आनी जे पार्टिसिपंट्स आसा तांकां न्यू कितें शिकोवपाचें अशें हें करतात. फक्त पार्टिसिपंट्स न्ही आमी बी सदां रावता की केन्ना तरी आर्ट जातलें आनी आमी केन्ना हांगा येवन मज्जा करतलीं. हय की ना पार्टिसिपंट्स? मजा येता न्ही तुमकां? आमी दुसरें पळयता तुमी अनेक हितून तालुक्या भितर वयता अशें ट्रेनींग दिता. तुमची हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान खंय तरी संस्कृती टिकोवन उरली आसा. हांगा येयल्या नंतर कुडचड्यार येयल्या नंतर नेमकें तुमकां ह्या महिलां भितर आनी युवा किंवा युवती आसा हितून कितें दिसून येयलें तुमकां? कशे पद्दतीन स्फूर्ती दिसून येयली? हांगा आमी बेजिकली मडगांव रावता आनी आमी एक्चुली भरतनाट्यम डान्सर्स आसा प्रोफेशनल. सो आमी जेन्ना पळयता की मडगांव आनी कुडचड्यार हांगा न्ही आमकां खूब म्हळ्यार खूब संस्कृतीचें खूब दिसता. मातशें मडगांवान आसा पूण मातशें मॉडर्न आसा आमी त्या सायडीन. हांगा मातशें अजून संस्कृती अजून मूळ आसा अजून अशें दिसता म्हाका. सो ते खूब डिफरन्स दिसता म्हाका हांगा. चल थँक्यू.